इजायास 50 इजायासाच्या पुस्तकाचो 3रो भाग. विदेशांक केल्ल्यो सर्वेस्पराच्यो बासावण्यो. सर्वेस्पर अशें सांगता, नियायनीत राकात, प्रामाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें दयाळायेचें नितिवंतपण उकडापें जावचें जालां. अशीं चलतात तीं मनशां बागी, ह्या मार्गार थीर रावतात, सुनवार सांबाळतात आनी तो भोश्टायनात, सगल्या वायट कर्तुबांतावन आपले हात पयस दवरतात, तीं मनशां बागी. सर्वेस्पर म्हाका आपले पोरजेंतलो भायर घालतलोच अशें सर्वेस्पराची सेवा भुक्ती करतल्या खंयच्याच विदेशी मनशान म्हणचें न्हय. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजो सुनवार सांबाळतात, म्हाका मानता तेंच पाळून थारायतात आनी म्हज्या कराराक विस्वासी रावतात. त्या इजड्यांक म्हज्या घरांत आनी म्हज्या शाराच्या दुर्गां भितर हांव एक यादगिरी उबारतलों आनी पुतां धुवां परस वदीक श्रेश्ठ नांव तांकां दितलों, सदांकाल तोखपाची. कदींच बिगडून वचना तसलें नांव हांव तांकां दितलों. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक ताका पांयां पडटात त्या विदेशी मनशांक म्हणये सुनवार भोश्टाय नासतना पाळतात आनी म्हज्या कराराक विस्वासी रावतात, तितल्यांकूय हांव म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलों. तांकां हांव म्हज्या मागण्यांच्या घरांत संतोश भरीत करतलों. तांचे होम आनी योद्न म्हजे वेदीचेर मानून घेतलों, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरजांक मागण्यांचें घर अशें नांव पडटलें. इस्रायेलाच्या परदेशांक नव्यान जमा करता तो सर्वेस्पर देव अशें उलयता, हांवें जमा केल्यांत तांचे भायर आनीकूय मनशांक हांव जमोवन हाडटलों. तुमी सगळीं जनावरांनो, सगळीं तुमी रानांतल्या सावजांनो यात आनी दादोशी जायात. पोरजेचे बेजबाबदार आनी स्वार्थी फुडारी, तिचे पारेदार सगळेच कुड्डे, ते कांयच नकळत, सगळेच मोने सुने, तांकां भोकूंक येना, सपनेतात, आड पडटात आनी सुस्त न्हिदतात. सदां गिरासूंक तयार, कदींच दादोशी जाय नासलोले असले सुणे हे गोवळी तांकां कांयच समजना. सगळे आपआपली वाट धरून चल्ले, एक एकलो आपलोच फायदो काडूंक भोंवता. चलया, हांव सोरो घेवन येतां, कडक सोरो पियोन बेबदे जावया. आईच्या दिसा इतलो फाल्यांचो दीस बरो आसतलो, वो आईचे परस एकदम अदीक बरो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.